बरं अशोक म्हणून मेकॅनिक अशोक अंगण घेऊया. गणेश चंद्रकांत गांवकर, प्रेसिडेंट श्री लयराई देवस्थान शिरगांव. आज तारीख 10 2 दीस उरल्या. 12 तारखेक आमची जात्रा सुरू जाता देवीची. 12 तारखेक होमखंडाचो कार्यक्रम जातलो. 13, 14, 15, 16 तारखेक कौलोत्सव सुरू जातलो. सगळ्या भाविकांचे सगळ्यांचे स्वागत करता, सगळ्यांक निमंत्रण दिता सगळ्या भाविकां खातीर की जात्रेक व्यवस्थितपणे आपापले येवन आपले कार्य करपाचें. तर जात्रेसाठी ज्यो तयारीच्यो ज्यो व्यवस्था आसात ॲडमिनिस्ट्रेटर लेवलाचेर आणि देवस्थान म्हणून लेवलाचेर आमी सगळी तयारी केल्ली आसा आणि थोड्यो ज्यो उरलेल्यो त्यो कंप्लीट जातल्यो. सगळ्या भाविकांक विनंती आसा की खंयच्याच परिस्थितीन गरमीचे दीस असल्या कारणान आनी आयतार दीस असल्या कारणान गर्दी करपाचो प्रयत्न करूं नये. आमी पूर्ण शिरगांवची जात्रा हे गेल्या 3 वर्सां पासून गोबी मंचुरियन मुक्त केलेले आसा आणि आयच्या वर्सा पासून आमी प्लास्टीक मुक्त करपा खातीर पावल उचललेले आहात. हे प्लास्टीक मुक्त करपा खातीर गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कुलाच्या भुरग्यांनी खूब कश्ट घेतलेले आसात. म्हणटकनी सगळ्यांक विनंती आसा की जास्तीत जास्त लोकांनी प्लास्टीक जी आसा ती शिरगांवान घेवन येवपाचो प्रयत्न करूं नये. एवॉयड करपाची प्लास्टीक घेवन येवपा खातीर, जेणे करून जो जात्रे खातीर जो कचरो जाता तो कचरो वेवस्थापन करपा खातीर आमकां मदत जातली. म्हणटकनी तिसरो जो मुद्दो आसा तो म्हणजे जात्रेक गर्दी जावपाची दाट शक्यता आसा आयतार दिसा जात्रा असल्या कारणान. ज्यो महिला हे आसात डिवोटीज आसात, ज्यो महिला वर्ग ओटी भरपा खातीर जात्रे दिसा देवळान येतात, तेंच्या खातीर एक खास सूचना करपाची दिसता, खास एक रिक्वेस्ट करपाची दिसता की जात्रे दिसा भयंकर गर्दी आसता आणि महिला वर्गांक ओटी भरपाक देवाची खूब त्रास जातात. तेका लागून थोडो टायमींग जो आसा तो टायमींग लक्षात घेवप आणि त्या टायमिंगाचेर ओटी भरपाक येवपाचें टाळप, कारण गर्दी खूब असल्या कारणान तेजे त्रास जावपाची दाट शक्यता आसता. सो तेका लागून सकाळची 11 ते दनपारचे 2 पर्यंत हो जो पीक टायम आसता जेचेर देवाचे देवस्कीचे कार्य आमचे थंयसर चालू आसता देवळान आणि त्या वेळाचेर आमी कांयच कंट्रोल करपाक शकना. थंयसर गर्दी भरपूर जाता आणि ती एवॉयड करपाक लागून सगळ्यांक विनंती आसा की खंयच्याय परिस्थितीन त्या टायमाचेर येवपाचें मातशें टाळपाचें. सगळे व्रतस्थ धोंड आसतात ते उज्यांतल्यान वयच्या पयलीं देवाचें दर्शन घेवपाक लागून देवळान येतात. ती गर्दी चड असल्या कारणान थंयसर महिला वर्गाक ओटी भरपा खातीर खूब त्रास जातात. तेका लागून हो सुद्दां टायम मातसो तुमी एवॉयड केलो जाल्यार बरें जातलें. आतां प्रश्न उरता की ओटी केन्ना भरपाची. ओटी भरपाचो कार्यक्रम जो आसा तो जात्रे पयलीं करूं शकतात किंवा जात्रेच्या नंतर एक 10 ते 15 दीस मेळटात आरामात. त्या दिसांनी केन्नाय येवन ओटी भरपाचो कार्य जे आसा ते प्रत्येकान करपाचें अशी सगळ्यांक विनंती आसा. तर जात्रेची ट्रॅफिक व्यवस्था जी आसा ती ट्रॅफिक सेल बिचोली हे आपापले परीन करीत आसा. सगळे सायडीन तेंचे ट्रॅफिकाचे कार्य जे आसा ते चालू आसा. अस्नोडच्यान येवपी सगळो ट्रॅफिक जो आसा तो सगळो ट्रॅफिक अस्नोड्या ट्रॅफिकान दवरलेलो आसा. अस्नोड्या व्यवस्था केलेली आसा आनी मय्याच्यान पयराच्यान येवपाचे आहा ते देवळा फाटल्यान ग्रावंडाचेर तेची व्यवस्था केलेली आसा.
सो ताका लागून सगळ्यांक विनंती आसा की सगळ्या गव्हर्मेंट यंत्रणेक आनी देवस्थान समितीक हें कार्य करपाक लागून सगळ्यांनी मदत करपाचें. धन्यवाद. माझें नाव मिलिंद होमखंडी. तुम्ही जे होमखंडी म्हणून आसा हे आतां तुमी खरें म्हणल्यार चोडणासून हांगार येतात आनी हे तुमकां केन्ना पासून हे म्हणजे तुमी होमखंड घालता हे केन्ना पासून? आमचे मूळ घर आमचे शिरगांवानूच पयले आसले जाणटे पणजे बिणजे रावताले पळय तेन्नाचे म्हणल्यार आमी ते कांय कारणांक लागून आमी ते चोडणा पावले आनी होमखंडी आमची ती फॅमिली आमी होमखंड करता हांगासर घालून ते आमी जात्रेचो सण आसता तेन्ना आमी हांगासर एक 8 दीस पयले रावता आनी घडोवन हाडटा आमी. आनी ही लाकडां बी कोण आमी हाडटा लाकडां आनी मातशी कमिटी कितें हेल्प करता आमी. तुमी कितके जाण सुमार कितें तुमी कितके जाण सगळे हेल्प करता हांगा? कमिटी आमकां हेल्प करता आनी आमचे होमखाणी आहा पळय तेच आमी हे करता. पूण हो मान हो तुमकांच आसा पयलीं पासून? आमचो तो होमखाणाचो मान हय. ही लाकडां कसली ठरावीक हाडटा जी लाकडां बरोबर सोयींगडो जाता पळय तो जाय आमकां. तेजे दोडांक भोंवता पळय तो